बायलांच्या कलागुणाक माची दिवपी गोड गोड बोला या संकल्पने वयलो सांस्कृतिक कार्यावळ दिवचले व्हडा दबाज्यान मनयलो। या कार्यावळीक जवळपास 2000 बायलो वांटेकार जाल्ली। दिवचल भाजपा मंडळ आनी शिक्षा विजना वतीन या सांस्कृतिक कार्यावळीचे आयोजन केले। गोय आयुर्वेदिक मंडळाची अध्यक्ष दोतोर स्नेहा भागवत या सुवाळ्याक मुखेल सोयरी म्हूण हाजीर आशिल्ली। या सुवाळ्या निमतान घडोवन हाडिल्ल्या नाच आनी वेगवेगळ्या सर्तींनी बायलांनी उमेदीन वांटो घेतिल्लो। जेन्ना थंडीचो सीझन म्हणजे हेमंत ऋतू सुरू जाता त्या दिसांनी हळूहळू बायलांची मानसिकता म्हणजे हळूहळू लोनलीनेस, कारण सगळ्या वातावरणात एक तरेची रुक्षता पसरलेली असता आणि ती रुक्षता तातूंतलो ओलावो हळूहळू कमी जाता आणि ती रुक्षता भरून काडपा खातीर, ते लोनलीनेस भरून काडपा खातीर आमच्या संस्कृतीन हळदी कुंकू म्हणजे सगळ्या बायलांनी एकत्र जमप, एकमेका बद्दल गोष्टी करप, एकमेकाचे सुख दुःख उलोवप, हातूंतल्यान एक ओलावा निर्माण जावपाची हो एक सांस्कृतिक कार्यक्रम आसा। आता तातूंत तिळगुळूच कित्याक दिता तर तीळ आणि गूळ हाचे जे कॉम्बिनेशन आसा हे जशें हांवें म्हणलें तशें जेन्ना वातावरणात रुक्षता आसता, विंटर सीझन आसता तेन्ना आमचे मातशे पांय संदी आवाज करपाक लागता काय ना, आमकां हळूहळू रुक्षता फील जावपाक लागता। म्हणजे कितें, आमी मॉइश्चरायझर घेवपाक लागता, आमकां खंय तरी लिप बाम लावचो पडटा। तर ही रुक्षता कमी करपा खातीर तीळ म्हणजेच तातूंत एक विशिश्ट अशी ऑयल आसता, ती ऑयल आमकां आमचें लुब्रिकेशन वाडयता। तातूंत लिग्नन म्हणून एक कंपोनंट आसता, तुमी पळयला की विंटर सीझन सुरू जाल्या उपरांत खुबदां थंडी, खोकला, ल्हान भुरग्यांक त्रास जाता, इवन महिलांक सुद्दां त्रास जाता। तर ते लिग्नन कंपोनंटान आमची इम्युनिटी वाडटा आणि आमचे जे गूळ आसता, जे तिळगूळ, आता आमी हळूहळू फाटल्या 15-20 वर्सांक धवे तिळगूळ वाडपाक लागले, अशें ते सगळी साखर आसता। तर म्हजी विनंती आसा की सगळ्यांनी तीळ गूळ म्हणजे खरे तीळ, धवे आणि गूळ हाचेच कॉम्बिनेशन घरान करचे आणि आपल्या बरोबरच्या बायलांकूय बी वाडचे। तर गुळान फॉलिक ऍसिड, आयर्न असे बऱ्या प्रमाणात मेळटा, म्हणून हाचे कॉम्बिनेशन घेतल्या कारणान खूबदां हाचो बरो परिणाम जाता। एक महिला म्हणून म्हाका तुमकां एक एक्सपिरियन्स सांगपाक दिसता की बऱ्याचदा आमी पळयता की ह्या काळात इवन फर्टिलिटी रेट म्हणजे महिलांची बीज तयार जावपाची जी प्रवृत्ती आसा ती सुद्धा बरी आसता, म्हणून खूबदां ह्या काळात प्रेग्नन्सी रेट सुद्धा वाडिल्लो आमकां दिसता। सगळ्या लोकांनी आमी सगळे मेळून बिचोलीचो विकास करूया। हांव तुमकां एक सांगता, बिचोलीचो विकास जावपाक हांव खंयचोच प्लॅटफॉर्म सोडूंक ना। असेंब्लीन हांव जाणा सरकारांतलो आमदार, गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री म्हाका 100% सपोर्ट म्हणटा। हांव तांकां म्हटलें की कालूच हांव तांकां म्हटलें की म्हाका बिचोलेन ह्या वर्सा मॉर्ग जाय। आमकां पळय, आमकां कशें आसा मॉर्गांत तिची डॅड बॉडी साखळे वयचे पडटाले बॉडी दवरपाक, पण ह्या वर्सा हांव म्हटलें तेजी जाय। मुख्यमंत्र्यान कितें म्हटलें, तुका 4 म्हयन्यान करून दिता, मंगळार दीस आपूण इंजिनियराक धाडटा म्हणपाक लागलो, चेअरमॅनाक धाडटा, एस्टिमेट करता ती करून, म्हणजे प्रत्येक गोष्ट म्हणटा ते आमच्या गोंय राज्याच्या आमकां मुख्यमंत्र्यान दिल्ली आसा। सो असेंब्लीचो प्लॅटफॉर्म आसूं, तिच्या डिपार्टमेंटाचो फंड आसूं, आर्ट अँड कल्चराचो फंड आसूं, तो आमकां सांस्कृतिक प्रोग्राम आतां आमचो येता, आतां प्रोग्राम येतलो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो प्रोग्राम, त्या प्रोग्रामाक फंड्स आसूं, दीप तरंगाक फंड्स आसूं, आणि कसो रस्तो करूंक जाय, पायपलायन बदलपाक जाय, बिचोलेन आमचे कडेन एक सुद्धा वॉटर टँकर नासली ती करपाक जाय, असो प्रत्येक प्लॅटफॉर्म बिचोलीचो विकास करपाक हांव सोडूंक ना। गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत।